गोंय विधानसभेचें 2026 वर्साचें अधिवेशन आज परवरी सुरू जालें आनी आज पयल्याच दिसा राज्यपालांचें अभिभाशण आशिल्लें. आतां अभिभाशण सुरू जाता थंय आसा विरोधी पक्ष नेतो उबो रावलो आनी ताणें थंय बोवाळ मारपाक सुरवात केली. ताजे नंतर ताका साथ दिवपाक बाकीचे ओपोजिशनाचे आमदार जे आसात ते थंय उबे रावले आनी ते घोशणा दीत आसतनाच थोड्या वेळान तांणी प्लाकार्ड्स काडलीं आनी ती दाखोवपाक सुरवात केली. आनी हें सगळें जाता आसतनाच मार्शलांनी ह्या सातूय विरोधी आमदारांक सभागृहांतल्यान भायर काडले. आतां हें सगळें पळयतकच गोंयकाराकय बरें दिसलां आसतलें की विरोधी आमदारांनी आज बरें परफॉर्मन्स केलें. ना, म्हजो मुद्दो दुसरो आसा. आज गरज आसा ती विरोधी पक्षाच्या आमदारांक सांगपाक, विरोधी पक्ष नेत्याक सांगपाक इनफ इज इनफ. आज आमकां गरज आसा ती रियल परफॉर्मन्साची. आमकां रियल परफॉर्मन्सां तुमची नाकात. तुम्ही जेन्ना विधानसभेत वतात तेन्ना तुम्ही जापसालदार आमदार म्हणून थंय तुमची कामगिरी दाखोवपाक जाय. अभिभाशण सुरू जावचे पयलीं तुमकां कशें कळ्ळें की तुम्ही जे मुद्दे थंय मांडपाक सोदताले ते राज्यपाल आपल्या भाशणांत घेवचे नात म्हणून? हाजो अर्थ असो की तुम्ही दिसाचेच स्वप्न येतात. तुमकां स्वप्न पडलीं आनी ताजे नंतर जालें कितें? ताजे नंतर राज्यपालांनी आपल्या अभिभाशणांत पयर जो आरपोरा 25 जाणांक जे मरण आयलें क्लबाक उजो लागून तो मुद्दो घेतलो. शिरगांवच्या जात्रे वेळार जी स्टॅम्पेड जाल्ली आनी कांय जाणांक मरण आयिल्लें तो मुद्दो घेतलो. आनी इतलेंच न्हय, राज्यपालांचें भाशण सोंपतकच सभापतीन सगळ्या आमदारांक उबे रावन 1 मिनटाची श्रद्धांजली, कंडोलन्सीस ह्या सगळ्या हे जे ट्रॅजेडीनी जे लोकांक मरण आयिल्लें तांकां कंडोलन्साय दिली. आतां प्रश्न आसा तो, हांव ह्या विरोधी आमदारांक जेन्ना ते विधानसभेंत अधिवेशनाक भितर वताले तेन्ना तांचे मिडिया बायट्स पळयतालो आनी तातूंत खास करून विरोधी पक्ष नेतो सांगतालो, ना बर्ज ट्रॅजेडीचेर सरकारान उलोवपाक जाय, बर्ज ट्रॅजेडीचेर सरकारान उलोवपाक जाय. आतां म्हजो प्रश्न एक, बर्ज ट्रॅजेडीत 25 जाणांचो जीव गेलो अतिशय वायट गजाल आनी तांची जे फॅमिलीज आसात, तांचे जे रिलेटिव्ज आसात, आय हॅव फूल सिंपथीज, कंडोलन्सीस फॉर देम. पूण वॉट अबाउट hundreds and hundreds of people who have died on the deadly roads of Goa? हांकां तुम्ही श्रद्धांजली केन्ना दितले? लोटलेच्या एका शिपयार्डान जे कामगार मेले थंय ब्लास्ट जावन, तांकां तुम्ही श्रद्धांजली केन्ना दितले? काय तुमचो हो जो सगळो हे आसा तो सिलेक्टिव्ह? तेन्ना परतून एकदां सांगता, विरोधी पक्षाच्या 7 आमदारांकडेन गोंयकार तुमचे परफॉर्मन्स पळयतात. आतां तुमचे रियल परफॉर्मन्स थंय जावपाक जाय. आज विधानसभेत फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसाय आसा, हळडणेचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारीस आसा. आतां विजया कडेन एक्सपिरियन्स आसा, कार्लोस बाबा कडेन लॉची नॉलेज आसा. ह्या आमदारांनी, तुम्ही दोगांयनी आतां हे जे नवे आसात तांचो जरी अभ्यास नसलो जाल्यार तुम्ही तांकां योग्य कितें आनी योग्य कितें न्हय हें सांगपाची गरज आसा. नाजाल्यार वन्स अगेन हो फक्त तमाशा ठरतलो आनी हाचे पलीकडेन ह्या विधानसभेच्या अधिवेशनांतल्यान गोंयकारांक कांयच मेळचें ना. हांव आस्त बाळगितां की फुडले 4 दीस तरी विरोधी पक्षाचे आमदार हे जापसालदारकेन वागतले, कामकाजात सामके स्टुडियसली सहभाग घेतले आनी गोंयकारां खातीर फक्त प्लेइंग टू द गॅलरी करनासतना कमिटेड रावन, डिवोटेड रावन गोंयकारां खातीर आवाज काडटले. देव बरें करूं.